Psalm chapter 23 verse 4. Kalkia falक्यान हांव चलां तरी कसलेच वायटाक हांव भियेना, कित्याक तूं मुजे सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे बेत म्हाका धैर्य दितात. Romans chapter 10 verse 9. जेजूस सोमी म्हूण तुज्या वंटांनी तूं परगट उसारशी जाल्यार आनी देवान ताका मेल्ल्यांतलो उठयलो म्हूण तुज्या काळजांत सतमानशी जाल्यार तुका सडवण मेळटली. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचे बोळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Acts of Apostles chapter 16 verse 31. सोम्या जेजूचेर बाबार दवर, तवळ तूं बचाव जातलो आनी तुजे घराणेय बचाव जातले. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाची दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून बुडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वे आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. ताका नांवान उलो मारता तो सरेस्पराचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय. रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 11. पवित्र पुस्तकीस बरोवन आसा, अशें म्हणटा सरेस्पर, हांव जिवन देव हर एकलो म्हजे हुजीर दिंब्यांनी सर पडटलो आनी हर एकलो आपलो ताळो उबार देवाक वाकणतलो. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. Isaiah chapter 45 2 and 3. हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतल करतलो. हांव काशाच्या दाराची पूड करतलो आनी लोंकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो. हांव तुका गुपीत दिर्वी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो. हे परी हांव सुसरेस्पर म्हूण तुका कळीत जातले. तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांव म्हूण तूं वळखतलोय. Isaiah chapter 43 verse 2. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यार हांव तुजे सवय आसतलो. न्हंयेंतल्यान वेशी जाल्यार त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यार तूं लासोन वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करच्यो नात. Numbers chapter 6 verse 24, 25, 26. सरेस्पर तुका आशीर्वाद दिव आनी तुका सांबाळू. सरेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सरेस्पर आपले मुखामळ तुका दाखोव आनी तुका शांती दिव.